हांव मेंढ्याचें दार म्हजे आदीन आयल्या ते सगळे चोर आनी नागोवणे आनी हांव दार म्हणटत म्हज्यांतल्यान जो कोण भितर सरो ताचें तारवण जातलें. बाबा भयणी नो द लॉर्ड इज माय शेपर्ड देर इज नथींग आय शॅल वॉन्ट. सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. हे स्तोत्रांतल्यान आमी जायते पावटी गायन गायतांव जायते पावटी आमी म्हणटांव सोमी खरेंच आमचो गोवळी. कित्याक संवसारांत तो आयलो आनी जें कितें बापान कार्य ताका दिलें तें पूर्णपणी करचे खातीर ताणें केलें आनी आमकां एक उदाहरण कशें ताणें दिलें. आपूण दूर एका शेडयाची राखण करूंक तो आयला. शेडयो म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां सांबाळटा आनी राखता म्हूण आश्वासन ताणें दिलें. कशें दिलें? पयले सुवातेर आपुणूच शेडयां खातीर आपलो जीव ताणें खर्चिलो. आपुणूच शेडयां पासत मरूंक तो रुजू जालो. आपलोच जीव ताणें जीव प्राण ताचो काडलो शेडयाचे सोडवणे खातीर. बरो गुवळी सदांच आपल्या शेळयांचो सांबाळ करता. बरो गुवळी सगळ्या वायटांतले आपल्या शेळयांचेर येता तितलें वायट पयसावूंक तयार आसता. बरो गुवळी आपल्या शेळयांक फुडाकार दिता. बरो गुवळी एक पर्यंत शेळी आपली सांडिना जावन तांची राखण करता. हें सोम्यान आमच्या जिवितांत दिसपोटी करता म्हणून आमकां आश्वासन दिलां आनी दिसपोटी तो करता म्हूण आमकां भावार्थ आनी भरवंसो आसा. आज जिसो आमकां कांय बरी म्हूण उतरां म्हणटा. आपल्या मेंढ्यांक भायर हाडटच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढ्यां ताचो ताळो वळखतात. देखून ताचे फाटल्यान तो वेता. तांचे फाटल्यान म्हणजे जो राखणो तांचो आसा ताचे फाटल्यान शेळयो वेतात आनी दर एक शेडयेक नांवान तो वळखता. कितें व्हडलें बाग आमकां. आमी इतली जाणां आसतना आमी संवसारांत इतली पोरसां आसतना सुद्दां देव आमचो बाप आमकां दर एकल्याक वळखता. कांय बरें आनीक एक वाचप आमी म्हणटा की आमचे माथ्याचे दर एक केंस तो मेजून जाणा. आमी भाव भयणी दो ह्या संवसारांत कितलें सुभागी. कित्याक देव आमचो उपोट मोग करता आनी उपोट देण्यांनी आमकां भरून ह्या संवसारांत आमी ताचे उदीक आनी उदीक गवाय जावंक दिसपोटी आमकां वावरूंक मजत आनी आदार करता. आज भाग्यवंत अगुस्तीन म्हणटा जें जेसून ह्या संवसारांत कितें आमकां कुडीत केलें तें पूर्णपणे आपल्या जिवितांत केलें आनी हें पूर्णपणे आमी करचे खातीर आपलें मांस रगत आमचे खातीर ताणें अर्पण करून दवरलें. ह्या मांसा रगता वरवीं आमी त्याच संवसारांत जियेता आसतना देवाची सोडवण आनी देवाचें राज पूर्णपणे विस्तारूंक वावरूंक ताच्याच मांसा रगतान गोठाय मागूंक गरज. भाव भयणीनो जेसू आमचो गुवळी जाल्यार आमी ताच्यो शेळयो दर दिसाक बरें आसा तें करूंक वावरुया. दर दिसाक सोम्यान दिल्ली आज्ञा सेवा साखरेची एकामेकाची प्रिती मोगाची आमी उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितांत करूंक वावरुया. तेन्नाच की आमकां बाबा भयणी सगळ्यांक ह्या जिवितांत उदीक सुफळाय. ह्या जिवितांत उदीक आमी दुसऱ्यांक बरेपणा हाडपाचें भाग मेळटलें. आमी हेंच करूंक वावरुया. हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया.